उलयता गरवडेकर उर्वेच्यान उलयता हो मी दागरवाडेकर खोर्जुचो रेजिडंट आयज हांव खोर्जुये आल्दोना पुलाचेर आसा कारण आयज आख्ख्या जनतेक कळपाक जाय की कॉन्स्टिट्युएंसीन आमचे आख्ख्या पुलाचेर उदक भरलेलें आसा आनी ह्या पळय तुमी पळयतले आसतले गाडयो कितके भरधांव वेगान येता आनी हें उदक सगळें आसता तें एकामेकाच्या लोकांचेर उसळटा आयज हांगर म्हणटा तें ह्या पुलाक जाली 3-4 वर्सां जाल्यार कोणीच पळोवंक ना कशें दिसता कारण हीं पायपां पुलाची आसा तीं सगळीं कळमेल्लीं आसा आनी तशेंच ह्या पुलाचेर झाडां सुद्दां येयल्लीं आसा तेंकां फुलां फुल्लीं हेका कोणूच पळयना पुलाक ह्या आयज हांव म्हाका बरें दिसना हें उदीक एकामेकाचेर उसळटा आमी वयता हे वाटेन तेन्ना आयज हांव मुद्दाम हें उदक सोडपाक ह्या पायपांच्यान ब्लॉक जाल्लीं हीं पायपां सगळीं तितून सोडपाक हांव मुद्दाम हांगा येयल्लो आसा हेचें प्रशासनानूय आमचें कितें तरी हें घेवचें आनी हेचेर कारवाई करची कितें तरी काम करचें हेचें आनी आमचे आमदार आसा तेंच्यांनी फुडाकार घेवन हें पळोवंक जाय तुमी येता वयता डेली तशेंच आमचे निवडी आतां इलेक्टेड पंच आसात आल्दोना पंचायत कसलेंच कामाची आमकां म्हणटा ती गोश्यांक हॅल्प म्हणटा तें करिना कसलेंच काम म्हणटा ती हांगा सरपंचान येवन हांगा पळोवंक जाय तरी कितें जालां तें हांगा भुरगीं आतां चलोन येता हे आतां फुटपाथ आसा तितून चलपाची हरशीं गरज आसा पूण ते फुटपाथ चलपाची अशें कांयच ना थंयसर सगळीं झाडां येयल्लीं आसा ब्लॉक जाल्लें आसा सगळें हो जाता तो बेगीन मातसो पूल नितळ करचो हेच मागणी आसा म्हाजी म्हाका एक सांग हे मेंटेनन्स केन्ना केल्ले उगडास आसा तुका मेंटेनन्स केल्लें आतां आमी ह्या 2-4 वर्सां जाली पळोवंकूच ना कारण हे सगळें तेचे पायपींग आसा ते सगळें कलमेल्ले आसा तश्यो लायटी सुद्दां ह्या पुलार पेटना बरोबर जाली 4-5 वर्सां तरी जाली अशेंच हें